ओके समील बाबा, मी पळयला की सोशल मिडियाचेर बीन पळयलें की तुमच्या हांगासर बॅनर कोणी तरी पिजून उडयले. म्हणून आयज आमी हांगा मुद्दाम येयल्या तुमकां विचारपाक की कितें इन्सिडंट जालो. बॅनर तुमच्या फेस्ताक लायल्ले ते फेस्ता पयलींच पिजून उडयले, कितें जालें? आता आमी ज्या हांगा वाठारान आसा, हांगा एरियेन आसा, थंय म्हजो गेली 4 ते 5 वर्सां एक होर्डिंग आसलो हांगा. आनी त्या होर्डिंगाक हांव प्रत्येक फेस्टिवलाचे, ते मागीर आमची चतुर्थी जावं, आमची दिवाळी जावं, आमची क्रिसमस जावं, न्यू इयर जावं, गुडी पाडवो जावं, मागीर आमचे गोंयच्या सायबाचे फेस्त जावं, हे हांव दर वर्सा विशीस लायतालो. आनी साहजीक, कारण राजकीय क्षेत्रांत काम करता आसतना, सामाजीक क्षेत्रांत काम करता आसतना खंयच्याय पक्षाचो जरी आसलो तो एक फेस्टिवलाचे विशीस दिवप हें साहजीक आसा. आतां ज्या दिसा हांवें फेस्ताच्या आदले दिसा हांगा जो म्हजो होर्डिंग आसलो हांगा, त्या होर्डिंगाक जो हांवें गोंयच्या सायबाचो जी आमची एक्सपोजिशन आसा तेजे विशीस आनी फेस्ताची विशीस बॅनर लायल्या नंतर एक त्याच राती काही समाजकंटक हांच्यांनी तो अक्षरशः पिनलो. फक्त पिनून ती फ्रेम उखल्ली आनी हांगा दर्यान हाडून उडयली. आतां आमी पळयता की जनरली तर लोकांचो आमी विचार करता काय अशा वृत्तीचे लोक हे कोण आसूं शकता. कारण खंय तरी हो फक्त म्हज्या समीर वळवळेकाराचो बॅनराचो प्रश्न ना, हो हांगा खंय तरी भावनीक प्रश्न आसा. कारण गेल्या वेळारूय तांच्यांनी म्हजो गणपतीचो जो हांवें बॅनर लायलो गणेश चतुर्थीचो तो पिनलो. तेच्या नंतर प्रभू श्री रामचंद्राचो बॅनर लायलो तोवूय पिनलो. आनी 2 दीस पयलीं 3 दीस पयलीं तांच्यांनी आमच्या गोंयच्या सायबाचो फेस्ताचो बॅनर लायलो तोवूय पिनलो. आतां हे लोक कोण करूं शकता? जे देवाक मानणारे आनी देवाक मान सन्मान दिणारे मनीस हे अशें करूंक शकना. हे लोक फक्त जे करूं शकता ज्यांच्यांनी देवाक फटयल्या, ज्यांच्यांनी देवाची शपथी घेवन देवाक फटयल्या त्या वृत्तीचे लोक नाल्यार तेंचे समर्थक करूं शकता. हे जनरल भावना आसा. आतां आमी पळयता की काही जाणांक दिसता की बॅनर आपले सगळीकडे लायले, आपले बॅनर सगळीकडे लायले आनी विरोधकांचे बॅनर पिनले म्हणून आपल्या फाटल्यान लोक आसा, ही थोड्यांची काही भावना आसा, त्या भ्रमान ते आसा. तशा पद्दतीचे म्हाका दिसता लोक आसतले ज्यांच्यांनी हे कृत्य केलां आनी सगळ्यांनी ताचो कडक शब्दान निशेध केल्लो आसा. हांवें पुलीस स्टेशनारूय म्हजी ऑफिशियल कंप्लेंट रजिस्टर केल्ली आसा. पुलीस इन्स्पेक्टराक हांवें सविस्तर सांगलेलें आसा की अशा पद्दतीचे भावनीक ज्यो गोष्टी जाता त्या वेळार खंय तरी तुमचें एक कार्य आसता की प्रॉपर इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय ह्या गोष्टीचेर. ओके, तुमकां कोणी पिजल्या कशें दिसता? तुमी आतां म्हणटा की कोणूय आसतलो ऑपोजिशन, पूण कोणाचेर असो आरोप घालपाक सोदता? हांवें सांगलें तुमकां न्ही, आतां कोणी पिजल्या ते हे मतदारसंघाच्या सगळ्या लोकांक खबर आसा. खास करून दिवाडकारांक तर सगळ्यांक खबर आसा, ओल्ड गोवाकारांक सगळ्यांक खबर आसा. फक्त वृत्ती ह्या लोकांची अशी आसा की ते देवाक मानिना. कारण गोंयच्या सायबाचो हांगा फोटो आसलो त्या बॅनराचेर, तो तेंच्यांनी अक्षरशः पिजलो. म्हणजे ह्या वृत्तीचे लोक आसतले. कारण आमी पळयता की जनरली आमी तर उलयत जाल्यार आज मतदारसंघान अशी चर्चा आसा की कोण तरी समीर वळवयकाराच्या बॅनरांक सुद्दां भिता. म्हणजे अशी चर्चा चालू आसा की समीर वळवयकाराच्या बॅनरांक सुद्दां कोण तरी भिता. म्हणजे हेजो अर्थ की समीर वळवयकाराच्या बॅनरांक कोणाक तरी भिवपाची गरज आसा, ही जनरल चर्चा आसा. बॅनर पिनप हे वेगळे विशय, पूण त्या बॅनराचेर जी देवाचो फोटो जेंकां आमी मानता, जे देव आमचे संत आसा तांकां मानता, तेंचे फोटो पिनप हें योग्य न्हू अशें लोकां मदीं चर्चा आसा. आनी म्हाका आनी एक गोश्ट मुद्दाम नमूद करपाची आसा की जेंकां कोणाक दिसता की आपल्या लिडराच्या खुस्तार हे हांगा मतदारसंघान दादागिरी करतले आनी विरोधकांक त्रास करतले, लोकांक त्रास करतले, तांकां सांगपाक सोदता की तुमची दादागिरी आमी खपोवन घेवपाचें हांगा ना. योग्य वेळार योग्य पद्दतीन उत्तर दिवपाची तयारी आमची आसतली. कारण आमी हांगा स्थानीक, आमी ह्या मतदारसंघान रावता, आमी ह्या वाठारान भुरग्यापणांच्यान भोंवपी, आमी हांगा भाड्याक येवना, आमी हांगा खंय तरी राजकारण करपाक, समाजकारण करपाक हांगा भाड्याक येवंक ना. आमी हांगा असली स्थानीक. सो त्या खातीर असली दादागिरी आमी खपोवन घेवची ना. आनी दुसरी गोश्ट, हांव खास करून आमचे ह्या वाठारांतले राखणदार भांगेणेश्वर तशेंच आमचे वळेश्वर आनी आमचो गोंयचो सायब हांचे कडेन सांगणे करता की हे जे कोणी कृत्य केलां आनी हेंच्या फाटल्यान जो कोण कृत्य करपी लावपी आसा तांकां तुमी पळोवन घेवचें. ओल्ड गोवा PI घालून आसा ताजेर सविस्तर ताका हांव इन्व्हेस्टिगेशन करपाक लायलें आसा.